नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दी वॉयस फॉर गोय ह्या चॅनलात तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली की सद्या फोंडा बायपोल इलेक्शनाचे कॅम्पेनींग चालू आसा आनी प्रत्येक जो कॅन्डिडेट आसा तो आपले तरेन आपली जी कॅम्पेनींग आसा ती चालू आसा तांची करप लोकां मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतात. तशेंच आमी आयज आयल्यात फोंड्या म्हालात आनी फोंड्या तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा की सद्या कॅम्पेनींग चालू आसा आनी आयज आमी खास करून मेळपाक आयल्या ती म्हटल्यार आपचे कॅन्डिडेट जे आसात आनी ते यंग कॅन्डिडेट आसात. गितेश नाईक सर आमचे बरोबर येस, आसा. सर दी वॉयस फॉर गोय ह्या येस. चॅनलात तुमकां येवकार दिता. थँक सगळ्यात यू व्हेरी पयलीं मच. म्हटल्यार सर कितलेशे दीस जाल्या सद्या तुमी कॅम्पेनींग चालू केल्लेली आसा आनी कितें सांगतली कॅम्पेनींग करतना लोकांचो कसो प्रतिसाद मेळटा, लोक कितें म्हणटात, कितें सांगतले? एक्चुअली कशें चल्लां, स्टार्टिंगच्यान आमकां प्रतिसाद बरो मेळ्ळा आनी डे बाय डे आमचो प्रतिसाद वाडत आसा. आनी आयज अशें दिसता की आमी खंय तरी विक्टरी मेळटली आमकां, कारण लोकांचो प्रतिसाद भरपूर मेळ्ळो. हं, जितको अपेक्षा आमी करूं नाशिल्लो तेज्या पेक्षा चड मेळ्ळो. हं, सो आयज लोकांचो जो विचार आसा तो चेंज घडोवपाचो आसा. जे भाजपान केले जावं काँग्रेसीन केले, जो टायम काँग्रेसीक आनी भाजपाक दिल्लो लोकांनी फोंडेकारांनी, तो आयज ते लोक आयज बेजारलेले आसा दोगांयचेरूय. आनी ते लोक आमच्या वांगडा रावल्या, कारण तांकां एक न्यू चेंज जाय आनी तेंचें एक डेवलपमेंट जाल्लें जाय. सो ते आमच्या वांगडा रावले आयज. कारण कशें आसा, तुमकां हांव एक 15 वर्सां फाटीं व्हरता आतां. 15 वर्सां जालीं रवी नायक बाबूय आशिल्ले जावं सुदीन धवलीकर बाबूय आशिल्ले. आनी हे जे आय.डी. हॉस्पिटलाचो पयलीं हांव उलयतां. आय.डी. हॉस्पिटल बांदलें एक 14 वर्सां सुमार जालीं, 14-15 वर्सां सुमार जालीं. सो जेन्ना हांवें 2012 इलेक्शन लडपाची ट्राय केल्ली आनी इलेक्शन लडलोय बी हांव, पूण म्हाका भरपूर त्रास जाले ते गोश्टीचे. ते तुमकां आनी केन्नाय सांगता हांव, कित्याक आयज म्हाजे कडेन भरपूर टायम कमी आसा. हं, फाल्यां आमचें कॅम्पेनींग सोंपता. सो जें म्हाजें मॅनिफेस्टोन हांवें घातिल्लें की आय.डी. हॉस्पिटलाची कितें गरज आसा आनी लोकांक त्या आय.डी. हॉस्पिटलांच्यान कितें मेळपाक जाय, हें 2012च्या मॅनिफेस्टोन हांवें घातिल्लें. ताजे नंतर म्हाज्या त्रासांक लागून हांवें सोशल वर्कूच केलें आनी आतां जेन्ना 2026 जेन्ना हांव आयलो, तेन्ना दुर्दैव्य म्हटल्यार म्हाका तेच मॅनिफेस्टोन म्हाजे घालचे पडले. ते गोश्टी म्हटल्यार कितें आसा, तेन्नाय हांवें म्हणिल्लें कितें, की थंय एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स ना म्हणून. हं, थंय ना ब्लड बँक ना म्हणून, थंय एम.आर.आय. सेक्शन ना म्हणून, थंय रेडिओलॉजी ना म्हणून, ह्यो कांय आनी फॅसिलिटीज ना म्हणून ते हांवें मॅनिफेस्टोन म्हाज्या मेन्शन केल्ल्यो. सेम मॅनिफेस्टोन म्हाजें आयज मेन्शन करच्यो पडल्यो म्हाका. सो हांव कितें म्हणटा, जेन्ना 15 वर्सां तुमी हांगा आशिल्ले, सरकार तुमची आशिल्ली, फूल मशनरी तुमची आशिल्ली, सगळीं ऑफिसां डिपार्टमेंटां जेन्ना तुमचीं आसा, तेन्ना हें काम तुमी कित्याक केलें ना? हो एक व्हडलो प्रश्न जाला आयज फोंडेकारांक. कारण तांकां जाय आशिल्लें जाल्यार ते प्रायोरिटीचेर ते काम करूं शकताले. पूण फोंडेकारांची हेल्थाची बाजू हेंच्यांनी केन्ना चिंतलीच ना. हं, तांकां लोकांक ग्रांटेड घेतले. कारण तांकां कितें दिसलें, ना हांगा पर्ची बरोवन दिली आय.डी. हॉस्पिटलान जाल्यार लोक धांवत जी.एम.सीन वतले. पूण बाबा ते लोक जी.एम.सीन वता, ताका कितके त्रास जाता, त्या पेशंटाकूय त्रास जाता किंवा ताच्या घरच्यांक त्रास जाता. कारण जी.एम.सी लागीं ना आयज. जी.एम.सी हांगसरल्यान जवळपास 35 किलोमिटर आसा. आयज ट्राफीक कंजेशन वाडलेलें आसा. वता आसतना टायम भरपूर लागता. ते टायमान एक सिरियस पेशंटाची कितेंय जावं शकता. हांव वायट आयज उलयना, पूण हे गोश्टी घडलेल्यो आसा. लोकांचो जीव सुद्दां गेल्लो आसा. सो म्हाका कितें म्हणचें आशिल्लें, की इतकें तुमी आसतना तुमी तें काम करूंक जाय आशिल्लें, तें काम करुना. तें काम न्ही हांव ह्या 6 म्हयन्यान कमीट केलां, की हे 6 म्हयन्यान येता ते 6 म्हयन्यान गव्हर्मेंट मार्फत तर आमकां तर आमच्या सरकारान मार्फत तर आमचें जालें ना, जाल्यार आमचे सुप्रिमो मिस्टर केजरीवाल सर, ताणें आमकां ऑलरेडी प्रॉमीस केल्ली आसा, की आमच्या पार्टीच्या मार्फत हे आमी फोंडेकारांक लागून हें करून दाखोवया म्हणून. ओके. पूण जशें तुमी सर म्हटलें की बाबा 6 म्हयन्या भितून हे जे कामां जी आसा ती जातली म्हणून. पूण दिसता जी कामां उरल्यात ती 6 म्हयन्या भितूर तुमकां कंप्लीट करपाक टायम तितलो पुरो कसो? ऑफकोर्स. कित्याक न्ही, आयज तर हॉस्पिटल जर नवें बांदपा आशिल्लें जाल्यार दॅट इज नॉट पॉसिबल. ताका एक 2-3 वर्सां वतलीं आशिल्लीं. आयज आमचे कडेन स्ट्रक्चर रेडी आसा. फक्त जाय म्हटल्यार तें एडमिनिस्ट्रेशन आनी थंय जाय ते गरजेच्यो मशिनरी आनी दोतोर. हं, हें आमी इजिली करूं शकता. काल सी.एमान म्हटलें, अनावन्स केलें, की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आमचें हें
डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करता म्हणून. म्हाका CMाक म्हणून दिसता, CM सर, तुमी तर हें तर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करपाक आयज तुमकां दिसता, जेन्ना आम आदमी पार्टीन हांवें हें वयर काडली गजाल की गरजेची गजाल आसा म्हणून, तें आयकून तुमी अशें म्हटलें. पूण म्हाका दिसता तुमी ही इतकी उलयली ती बारीक गोश्ट उलयली. म्हाका दिसता की हे फोंड्या वाठारांत, कित्याक ह्या फोंड्या वाठाराचेर न्ही भरपूर लोक डिपेंडंट आसा. सायडीचे म्हटल्यार उसगांव आसा, धारबांदोडा आसा, बोरये आसा, पिरोळ आसा, मडकय आसा. हांगसर GMC सारकें हॉस्पिटल जाय, ताजी गरज आसा. तुमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हटलें म्हणून जायना. हांगा GMC सारक्या हॉस्पिटलाची गरज आसा, ती करूंक जाय आशिल्ली. हें तुमचे कडल्यान तुमच्या तोंडाच्यान उतर येवपा जाय आशिल्लें. हय. सर जेन्ना तुमी कॅम्पेनींग करता तेन्ना लोकां मेरेन पावता. लोकांचे बेजीक जी नीड आसा ती लोकां मेरेन पावल्या आतां मेरेन काय आजुनूय पावोंक ना अशें तुमकां दिसता? लोकांच्यो फोंड्याकारांच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो नीड आसा. जशें आमी फोंड्या शहरान जर म्हटलें जाल्यार फोंड्या शहरान न्ही व्हडल्यो गरजो ना लोकांच्यो. कारण कशें कितें आसा, फोंड्या शहरान जे लोक आसा ते थोडे मातशे सुशिक्षीत आसा आनी ते फायनॅन्शियली स्टेबल आसा. तांकां आयज ID हॉस्पिटलान जर ट्रिटमेंट जालो ना जाल्यार ते प्रायवेट हॉस्पिटलान वचून ट्रिटमेंट घेवंक शकता. पूण जे आमचे लोक सायडीन सरावंडींग आसा, जशें की नागा मजीद म्हण जावं जिंगडेमळ म्हण जावं हवेली म्हण, तशेंच आमी फुडें गेले जाल्यार ओप्पा खांडेपार आसा. ह्या लोकांक न्ही ID हॉस्पिटल आयज भरपूर गरजेचें आसा आनी तें आयज आमकां डिलिव्हर जावंकूच जाय. सर म्हाका सांगात की पार्टीचो तुमकां कसो सपोर्ट आसा? कसो म्हणजे पार्टीचे जे तुमच्याकून लिडर्स आसात ते तुमकां कसो सपोर्ट करतात? तुमचे वांगडा आमी सद्या कॅम्पेनींग करतना पळयतात, पूण तुमकां सपोर्ट कसो मेळटा? हांव जेन्ना सोशल वर्क चालूच दवरलेलो हांवें आनी म्हाका काँग्रेसीचोय ऑप्शन आयिल्लो कमिटी मेंबर जावपाक तेंचो, प्लस म्हाका भाजपाच्यानूय आयिल्लो. पूण म्हाका तेंचें तत्व खंय तरी पटूना. हें आयची गोश्ट सांगना तुमकां हांव, इलेक्शना पुरती सांगना, पूण हेज्या पयलींची गोश्टी सांगता. तेन्ना म्हाका तांचें तत्व पटूना. पूण जेन्ना म्हाका केजरीवाल सरान जेन्ना आपोवन व्हेलो आनी तांणी कांय गोश्टी म्हाका सांगल्यो की तांचे वर्किंग स्टायल कशी आसा, ते लोकांक कशें पावता, कशीं कामां करता, ग्रासरूट लेवलाचेर कशीं कामां करता, हें सगळें तेंचें उतरां आयकून म्हाका खंय तरी दिसलें की ह्या पार्टीन जर हांव गेलो जाल्यार आमची दोगांची तत्वां मेळटा म्हणूनय म्हाका दिसली. म्हणून हांव ह्या पार्टीन गेलो जाल्यार म्हाका दिसलें की हे लोकांक लागून हांव काम करूं शकतलो म्हणून. हं. दुसरें कशें आसा, पार्टी नॅशनलायज पार्टी आसल्या कारणान पार्टीचें कशें आसा की आयज दिल्ली आनी पंजाब ह्या दोनी वाठारांनी आम आदमीन काम करून दाखयल्लें आसा. जें आयज भारतांत खंयचेच पार्टीन केलें ना तें काम आयज आम आदमी पार्टी करून दाखयल्लें आसा. तें म्हटल्यार लायट आनी उदक कंप्लिटली फ्री करून दिलें. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार काल ह्या फाटल्या दिसांनी पंजाबाक फार्मर लोक जे आसा, म्हणजे आमचे किसान भाव आसा, तेंच्या खातीर जे शेतकरी आसा तेंच्या खातीर जितकें शेताक लागून बील येता तें बील सुद्दां माफ केल्लें आसा, म्हणजे फ्री केल्लें आसा. सो हें जेन्ना आमी ग्रासरूट लेवलाचेर काम पळयता, तें सोडून आम आदमीन आयज दिल्लीन जी गव्हर्मेंट स्कूल आशिल्लीं ती एकदम ब्युटिफूल करून थंय फेसिलिटी सारके प्रायवेट स्कुला भशेन एज्युकेशन दिलें आनी त्यो फेसिलिटीज आयज थंय दिता, त्यो पळोवन सुद्दां म्हाका बरी उमेद येयली आनी तें सगळें आमी गोंयान घडोवंक शकता अशें म्हाका दिसलें. कारण ही कितकीं वर्सां जालीं पळयता हांव, ल्हानपणीच्यान म्हाज्या पळयता गोंयान न्ही एक सरकार वेगळोच भशेन आसा. कमिटमेंट एक जाग्यार दिता आनी तेका डिलिव्हर एक जाग्यार दिता, म्हणजे ते डिलिव्हरी म्हाका दिसता जायत ना. लोक फक्त आश्वासनाचेर जगले आयज फोंड्यान जावं आयज गोंयान. काँग्रेस दिताली, फाटले BJP दिता आतां, ते आनी आयज दोगूय मेळोन दितात. कारण कशें आसा, आयज काँग्रेस अशी जाल्या की BJPची मिडल मॅन जाल्ल्या भशेन जाल्या अशी म्हाका दिसपाक लागल्या. कारण कशें आसा, काँग्रेसीचे टिकेटीचेर आमदार थोडे लडटा आनी रोखडेच 2-3 दिसांनी ते BJPन उडी मारतात. कित्याक लागून मारतात? तेंच्या पर्सनल बेनिफिटाक लागून मारतात काय ते मागीर सांगतात ना सरकारान आयले जाल्यारूच काम जातलें म्हणून. जेन्ना ते अशें जेन्ना उतर मारता तेन्ना म्हाका अशें वायट दिसता की तुमी अशें जेन्ना म्हणपाचें आसा जाल्यार तुमी इंडिपेंडंट रावन कॉन्टेस्ट करा. तुमी दुसरे पार्टीन रावून, काँग्रेसीन पार्टीन रावून तुमी थंय जिखून येता आनी जिखून आयल्या नंतर तुमी म्हणटा ना BJP सरकाराच्या तत्वांक आमी आवडटा आनी थंय आमकां फुडें प्रोग्रेस जातलो, आपल्या वोटरांचो प्रोग्रेस जातलो.
ते खंयचे वटेन आयज वोटर्सांक सुद्दां कळून येयलां की बाबा हें चुकीचें करता म्हणून. सो हांगाय तें घडटा. आयज आयज काँग्रेसीन मोगोवच्या पक्षान कॅन्डिडेटान उडी मारलेली आसा आनी आयज लोक बरे भशेन जाणा की ते जिखले तर समज जाल्यार लोकांची चर्चा सुद्दां जाल्या की ताका जिखूं नाका, कारण तो जिखलो जाल्यार तो परत भाजपान उडी मारतलो म्हणून ओके, असे लोक उलयतात बी. उलोवपाक लागल्या. आनी तेच ताका ड्रॉपफॉल आसा एक्चुली. थोड्या लोकांनी अशेंय म्हटलेलें की कितें आमी तुमकां आतां खरें सांगचें म्हटल्यार थोडे लोक अशें म्हणटाले की ताणें तर समज इंडिपेंडंट रावल्लो जाल्यार खंय तरी एक वेळ ताका चान्स आशिल्लो, पूण ताणें मोगो सोडलें. ताणें इंडिपेंडंट रावचो आशिल्लो पूण काँग्रेसीन वचचो नाशिल्लो. कारण काँग्रेसीचें आतां सगळ्या लोकांक खबर आसा की तो कित्याक गेला तो, आनी लोक तशेंच उलयता की तो समज तर निवडून आयलो जाल्यार तो त्या वटेन उडी मारतलो म्हणून. ओके, आनी तुमकांय दिसता तशें? डेफिनेटली, कारण ही उदाहरणां घडलेलीं आसा. ओके. तुमकां आतां तुमचो कोण म्हणजे जे कॅन्डिडेट आसा तो कोणाक फायट तुमकां करपाक जाय अशें दिसता, काय कोणूच ना की बाबा तुमकां फोंडेकार जे आसा ते निवडून अशेंच हाडटले अशें दिसता? न्ही, फोंडेकार कशें आसा आयज, फोंडेकार विचार करून वोट करतले. आमची जी कॅम्पेनींग जी आसा ते कॅम्पेनिंगान आमी सगळे जे कितें घडलां फोंड्यान गेल्ले 15 वर्सां, हांव चड फाटीं वचना, हांव फक्त गेल्ले 15 वर्साचें उलयतां. जे 15 वर्सान कितें कितें घडलां आनी कितें फोंडेची उदरगत जाल्या हो क्वेश्चन मार्क हांवें लोकांक विचारला, हांवें कांय सांगूं ना. जेन्ना हांवें लोकांक क्वेश्चन केलो तेन्ना म्हाज्या प्रश्नाचें आन्सर म्हणजे उत्तर तेणें दिलें की कांयच ना. फक्त आश्वासनां मेळ्ळ्यां आनी फक्त बारीक बारीक जी कामां जाल्यां ताका कांय व्हॅल्यू ना. जी मोठी कामां जावंक जाय आशिल्लीं ती कामां आयज पर्यंत घडोवन येवं ना. ओके. लोक सुद्दां तुमचे कडेन तो कन्सर्न दवरतात. कन्सर्न दवरतात. आनी एक्चुली लोक आयज कितें म्हणटात की दोनी पक्षांक आमी मत करपाचें आमच्या मनान नाशिल्लें. आमचें मत आशिल्लें की आमी ह्या फावटी नाटो मारतले म्हणून. पूण तुमी आयिल्ल्या कारणान आनी तुमची नॅशनलायज पार्टी तुमी काम करून दाखयल्लें आसा. तुमी दिल्ली, पंजाबान दाखयलां. प्लस आमचे जे आमदार आसा कॅप्टन वेन्झी वेगस आनी इंजिनियर क्रूज डिसिल्वा, तेंच्यांनी आपल्या आपल्या वाठारान आपल्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंच्यांनी इतकें सुंदर काम केलां की आयज थंयचे लोक सरकाराचेर सुद्दां डिपेंडंट ना. ते बिनदास आयज सरकाराक भिना. ते बिनदास ओपनली आमच्या आमदारां वांगडा भोंवपाक लागल्या. ओके, म्हणजे तुमकां कॉन्फिडन्स आसा की Yes. तुमी फोंडे हांगासर तुमीच जिखतले. आप जी आसा तीच पार्टी जिखून येतली. डेफिनेटली जिखतले. कारण आयज जी आमकां प्रतिसाद मेळटा, वयता ते कॅम्पेनिंगाक आमकां तेच मेळिल्लें आसा. 10 घरां केलीं जाल्यार 10 घरांतली आमकां एटलिस्ट 8 घरां तरी आमकां हें उतर दिता. सो आमी तुमचे बरोबर आसा म्हणून. येस, ओके. डेफिनेटली. सर, आमी जेन्ना पळयलें फाटल्या दिसांनी आमी पळयतालीं की सर तुमी यूथ जे आसा, तुमी यूथ आसा आनी तेच बरोबर युथा वांगडा तुमी खेळटना आमकां दिश्टी पडले. येस. युथांचो कितें प्रतिसाद आसा? यूथ कितें म्हणटा? कशें कितें म्हणजे कॅम्पेनिंग करतना युथांचो तुमकां कितें म्हणजे लायक कॉन्फिडन्स हें आसतलें कशें मेळटा? सी, आजच्या तारखेन यूथ म्हटल्यार तांकां एक तर गव्हर्मेंट जॉब सोदतात, तेय बी मेरिटाचेर सोदतात. ते आजच्या काळान तितके जॉब जनरेट जायना. उलयले ना आमी जॉब दितले म्हणून, पूण ते एक्चुलिटीन दिवपाक जाय आनी तेय बी मेरिटाचेर दिवपाक जाय. ह्या गोश्टीन म्हाका एक मातसो कालचो उगडास येयलो, तें तुमकां सांगूंक सोदतां. काल न्ही हांव सिल्वानगरान एक 4 दीस पयलीं कॅम्पेनिंगा टायमार हांव सिल्वानगरान गेलो. थंय एक रिटायर्ड नर्स आसा. भरपूर एवॉर्ड मेळ्ळा तिका. तिचें फेलिसिटेशन भरपूर लोकांनी केल्लें आसा. स्टेट लेवल आनी आमच्या कंट्री लेवलाचेर सुद्दां तिचें फेलिसिटेशन जाल्लें आसा. तिका एक चली आसा. फाटले फावटी जॉब जेन्ना आयिल्ले, एनावन्स जाल्ले, ते चलयेन ताका एप्लिकेशन केल्लें, एप्लाय केल्लो त्या जॉबाक. पूण तांकां अशें कळोवन चुकलें की तेंचे कडेन कोणी तरी पयशे मागले, 14 लाख रुपया मागले. हें आमचे कडेन रिकॉर्डींग सुद्दां आसा, कारण हांव बेश्टेच आयज उलयना. हें आमचे कडेन रिकॉर्डींग सुद्दां आसा की 14 लाख रुपया तिचे कडेन मागले. ती बाबडी अक्षरशा रडली सांगता आसतना की बाबा आयुश्यभर आपणें काम केलें, एक नर्सीचें काम केलें, लोकांची सेवा केली, तितकें करून सुद्दां आयज आपल्या कडेन सेवींग 14 लाख रुपया ना. आनी आपल्याक आयज वायट दिसता की आपले चलयेक जॉब मेळपा लागून 14 लाख रुपया आपल्या कोणा कडेन मागूं हें चिंतणें जालां. आनी कितें करूं काय म्हणून लास्ट आपणें चिंतलें की बाबा पयशे दिवन कित्याक हो जॉब घेवचो. आपणें इतकीं वर्सां जालीं जी लोकांची सेवा केली, ती ना कसली आशा धरनासतना केली, जाल्यार आयज आपल्या चेडवाक आपूण पयशे दिवन कित्याक जॉब घेवं म्हणून.
ही आयची परिस्थिती आसा. हांव अशें म्हणना की सगळेच कडेन तशें जाता आसतलें, पूण ही गोश्ट आमच्या फोंड्यान घडलेली आसा. हाजेरूय कितें तरी आमी वाट काडपाक जाय की ह्यो गोश्टी परत घडच्यो न्ही म्हणून. दुसरें कितें आसा, जशें हांव तुमकां सांगतालो युथाचेर येता परतो. आयचे यूथ थोडे तांकां जॉब जाय, पूण ते जॉब ना मेळ्ळ्या कारणान ते आयज बेजारलेले आसा. खंय तरी तांकां दिसता की ही सरकार काम करिना म्हणून. आमी आयज पंजाबान म्हणजे आमच्या आम आदमी पार्टीन अरावंड 65,000 प्लस हं. गव्हर्मेंट जॉब्स क्रिएट केले आनी डिलिव्हरी केले ऑन मेरीट लिस्ट. हांव म्हणटा पंजाब व्हडली स्टेट, आमचें गोंय धाकटें. कंपेरेटिवली आमी 65 जॉब्स क्रिएट करूं शकना. हांव कितें म्हणटा, एटलिस्ट इयरली एक वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटांनी न्यू क्रिएशन करून, न्यू कितें क्रिएट करून, जॉब वॅकन्सी क्रिएट करून, एटलिस्ट मिनिमम आमचे गोंयची लोकसंख्या सुद्दां कमी आसा. सो त्या संख्या प्रमाणे रेशो तर आमी धरलो जाल्यार एटलिस्ट एक 10,000 भुरग्यांक वर्सान वर्स गव्हर्मेंट जॉबाक लावपाक जाय हें म्हाका दिसता. सर तुमकां सगळ्यात लास्ट प्रश्न म्हटल्यार तुमी जे प्रॉमिसीस लोकांक केल्यात की बाबा आपूण जे कितें तुमची कामां उरल्यात ही कामां करतलो इलेक्ट जाल्या उपरांत, तुमकां दिसता की कामां तुमची जातली, फुलफील जातली? डेफिनेटली. कारण कशें आसा, हें एक म्हाजेंच कमिटमेंट न्ही, गितेश नायकाचेंच कमिटमेंट न्ही, हें म्हाज्या एन्टायर टिमीचें कमिटमेंट. हें म्हाज्या एन्टायर टिमीचें प्लस म्हाज्या पार्टीचें कमिटमेंट आनी म्हाज्या सुप्रिमोचें कमिटमेंट. आनी म्हाका दिसता की जशें आमी उलयल्लें आसा, जशें करून दाखयल्लें आसा, हें काम अवश्य घडटलें आनी आमी करून दाखयतले. आनी आमी करून दाखयलें ना जाल्यार फुडले 2027 आमकां लागीं सुद्दां करून दवरनाका. ही पयलीं हांव चिंत्तालो की दीस वील बी अ ट्राय फायट म्हणून. पूण आतां इतको कॉन्फिडन्स वाडला की लोकांक मेळोन की हें इलेक्शन आमी जिखतलेच म्हणून. ओके. हय. कॉन्फिडन्स 100%. कॉन्फिडेंटली. एक मातशी मॅसेज हांव फोंडेकारांक आनी गोंयकारांक दिवंक सोदतां. तें म्हटल्यार आयज फॅमिली राज जें चलना, जेन्ना काँग्रेस सरकार फॅमिली राज करताली तेन्ना भाजपान एक प्रोपोगंडा केलो की फॅमिली राज हें सोंपपाक जाय, हें खंय उरपाक जायना आनी नव्या नव्या मनशाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय. पूण आजच्या काळान न्ही, जशें काँग्रेस करताली तें सेम आयज भाजप करूंक लागल्या. जो काळ आशिल्लो, पर्रीकर भाई म्हणटा आमी ताका आयज पर्यंत सॅल्यूट मारता हांव, ताजें तत्व आनी ताजी लिडरशिपी प्रमाणे आयची BJP चलना. आयची BJPची आयज दुसरीच दिशा जाल्ली आसा. कारण BJPचेच आमदार ना, सगळे जे आसा ते मिक्स आमदार जाल्ले आसा, भाजी जाल्ली आसा सगळी. जे तत्व आनी जी लिडरशीप पर्रीकर भाईची आशिल्ली तें तर आयज आशिल्लें जाल्यार आयज हें केन्नाच घडपाक दिवचें नाशिल्लें. तर हांव तुमकां ताजेर कितें म्हणूंक सोदतां की हांव सुद्दां लोकां कडेन आयज मागतां की जे फोंडेकार आसा जावं जे गोंयकार आसा, हे म्हाका फक्त 8 म्हयन्याचो चान्स दियात. कारण कशें आसा, 8 म्हयन्यान हांव एक काम करून दाखयतलो आनी काम करून दाखयलें ना हांवें जाल्यार म्हाका फुडें चान्स दिनाकात. पूण जर तर म्हाजें काम आवडलें जाल्यार म्हाका फुडले एक 5 वर्सांचो टायम दियात. हांव आयज कमिटमेंट म्हाजो दितां, आयज एनावन्स करतां की फुडले 5 वर्सां कंप्लीट जातकूच म्हाका तर एक मनीस तरणाटो मेळ्ळो आनी तेजे तर म्हाका वर्किंग स्टायल आवडली, डायनॅमीक लिडर सांपडलो, जावं किंवा आमच्या सपोर्टरांनी म्हाका सांगलें की बाबा ना हितेश, तूं आतां बस घरा कडेन, तूं घरा कडेन बसून तुजें कितें आसा तें सोशल वर्क कर आनी हो जो तरणाटो भुरगो आसा हेका फुडें व्हरोन ये म्हणून. तो खंयच्याय रिलीजनाचो आसूं, खंयच्याय समाजाचो आसूं, तो तर खऱ्यांनीच तर तरणाटो डायनॅमीक आसलो आनी फोंडेकारांचो तर बरें करपी आसलो जाल्यार तेजो हांव साथ 100% दितलो आनी तेका फुडें निवडून हाडपाचो प्रयत्न करतलो. आनी हें कित्याक लागून सांगता तुमकां की फॅमिली राज्य जें चलना तें न्ही आमच्या समाजाक खायच चलना. कित्याक लागून केन्नाय आमी एक फ्रेंड सर्कलान बसता, एक एग्जाम्पल दिता तुमकां, फ्रेंड सर्कलान बसता आमी, एक मनशाचो चेडो इंजिनियर आसता, त्या इंजिनियराक पळोवन दुसरो बापूय म्हणटा की आपलोय चेडो इंजिनियर जाल्लो जाय म्हणून. समज तेन्ना जेन्ना तसो म्हणूं शकता जाल्यार एक आमदाराक पळोवन, एक पॉलिटिशनाक पळोवन तेंचे आवय बापूय
आपलो भुरगो पॉलिटिशियन आमदार जाल्लो नाका म्हणून कित्याक लागून चिंतता. सो सगळ्यांनी चिंतपाक जाय, सगळ्यांक प्रेशर जावपाक जायना. आयज जसो प्रेशर जाता फॅमिली राज आसल्या कारणान की दुसऱ्या भुरग्याक आनी पॉलिटिकली भायर सारको एडवान्स येवपाक मेळना, तें सोंपोवपाक तर जाय जाल्यार ह्या फॅमिली राजाक आनी सपोर्ट करनाकात. हें काबार करात, हे फॅमिली राज्याचो निशेध करात आनी बरे भशेन क्लीन पॉलिटिक्स करात. प्रत्येक टर्माक एक न्यू कॅन्डिडेट सोदा. प्रत्येक कारण कशें आसा, न्यू कॅन्डिडेट जेन्ना येतले तेन्ना ते न्यू कॅन्डिडेट एक न्यू व्यूज घेवन येतले, न्यू चॅलेंजीस घेवन येतले, न्यू इमेजिनेशन घेवन येतले आनी तेंची एक क्लियर व्यू आसतली की लोकांचें बरें करपाक. एकदां कॅन्डिडेट तर सेट जालो, बसलो खुर्चेर आनी तो थंय सेट जालो जाल्यार ताका तुमकां पात्रांव म्हणचें पडटा. पूण एक कॅन्डिडेट तर वर्सान वर्स जर तुमी चेंज करीत रावले, त्या मनशाक तुमी नांवान उलो करूं शकतले आनी तो मनीस तुमच्या कामाक कामाक लागून तुमची सगळीं कामां करून दितलो. ही एक लास्ट मॅसेज म्हाजी फॅमिली राज सोंपयात. ओके. जशें की तुमी पळयलें की सरान आमच्या प्रत्येक प्रश्नाची जाप जी आसा ती खुशालकायेन दिली आनी तांचें म्हणणें आसा की फोंड्या म्हालान आमी भोंवन जी कॅम्पेनींग करता तेन्ना लोक सुद्दां तांकां खंय तरी आतां हें जें पॉलिटिक्स आसा तें चेंज जावपाक जाय अशें लोकांनी तांचे कडेन उलोवप केल्लेलें आसा. तेच बरोबर सरान एक लास्ट मॅसेज सुद्दां लोकां मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न केला. तो म्हटल्यार आपणाक एक चान्स दियात, आपलें काम पळयात, ना जाल्यार आपूण घरा बसतलो, ना जाल्यार 5 वर्सां आपणाक काम करपाक तुमी ही एक संदी जी आसा ती दिवची अशें सरान सांगलां. जाल्यार आयज आमी सरा कडेन उलयली, सराचें कॅम्पेनींग कशें चल्लां ताचेर प्रश्न केले. सरान प्रत्येक प्रश्नाची जाप जी आसा ती आमकां खुशालकायेन दिल्ली आसा. सर तुमकां देव बरें Yes, करूं thank you म्हणटा. very much. अशाच वेगवेगळ्या कार्यावळीं खातीर, वेगवेगळ्या अपडेट्सां खातीर तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. कॅमेरामॅन कॅल्विन वेलो सोबत हांव वर्षा आश्वेकर. The Voice for Goy.